केळकर. सुचिता तुम्ही बसले आता 8 दीस जाले तुमकां तुम्ही बसता वाट पळयता कोणाची वाट पळयता? आमच्या आमदारांची सीएमांची विश्वजिताची वाट पळयता. कित्याक लागून वाट पळयता? आमकां येवन विचारपाचें की आमी हांगा 8 दीस कित्याक बसले, आमकां सुटी या म्हणून बसले आमी भुरग्यांक आमच्या, आमकां काम ना, आमकां हें ना संवसार ना, आमी कित्याक बसले हांगा विचारपाचें न्हू. जेन्ना हेंचो मतां मागोंक येता तेन्ना हे प्रचाराक आमी हेंच्या वांगडा भोंवना, तेन्ना आमी 8 दीस हांगा बसल्या तेन्ना आमकां कित्याक बसल्या, ही आतां जाणटेली बसल्या तेंकां ती बाबडी कित्याक बसल्या, भुरगीं बसल्या ती खेळटली आसली कितें करतले, ही जाणटेली बाबडी केन्ना दनपारची न्हिदतले तेंकां बाबडा सगळ्यांक हांगा बसयल्या. जेन्ना हे आमच्या गांवांत मतां मागोंक येता तेन्ना हेच न्हू आड्या वयल्यान गोयण्या वयल्यान उडक्यो मारून येना घरांनी खाची गोयण्यांनी येना ते तेन्ना आतां हेंकां आतां हे सगळें आमकां तेंकोनूच आहा. हेंकां आतां अर्द वर काडून हांगासर येवंक जायना. कित्याक तुमचें बाबा दुख्ख कितें, तुमकां कित्याक बसले हांगा, तुमकां तो लोता जाय काय नाका कितें विसरोंक जायना. हेंकां कितें दिसता की ही हावज वायफ आहा पळय ती फक्त फुगड्यो घालूंक हळदी कुकूम आनी धालोच खेळोंक शकता म्हणून ना न्हू. तर तुम्ही आता तांकां दाखयलेलें आहा की बायलां फक्त त्या पुरती उरलेली ना. आयज बायलां इवन एज्युकेशन करपाक फुडें आहा. जशें आमी चिमला पयलें, मिराबाग पयलें, बायलांचो जो रोल आहा तो एकदम व्हडलो रोल आसलो. तर तुमी दाखयलें ना आतां की बायलो ह्या पुरती लिमिटेड ना, हें एज्युकेशन आहा पळय तें फुडें व्हरपाक. तर तुमी कितली टायम आहा हे हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायसर तुमी हांगासरूच रावतले, कितली टायम आहा? जो पर्यंत येवन हांगासर आमकां विचरना ते पर्यंत आमी हांगासरूच बसतली. हिंगासरूच बसतली आनी सारकी टायम आहा. आनीक दुसरें म्हणत जाल्यार तुमी म्हणलें पळय ते इलेक्शनाच्या टायमार येता. इलेक्शना टायमार येवन तुमकां बुलयता. तेन्ना आमी हेंच्या कडेन भोंवना प्रचाराक हेंच्या. जेन्ना आमी आमच्या हांगा हक्काक लागून बसला तेन्ना ते आमकां कित्याक घेवन विचारना. आमी जेन्ना तेंच्या वांगडा आसता तेन्ना तेंकां आमी कित्याक निवडून हाडटा, आमकां लागून न्हू. आतां तेंच्यांनी येवन आमकां विचारूं नाका की आमी हांगा 8 दीस कित्याक बसल्या, मजेक बसल्या की आमच्या हेका बसल्या ती. तो तुमी तांकां तुमचो प्रेमेद शेट MLA आहा तांकां तुमी सपोर्ट केलेलो. तर त्या टायमार सपोर्ट केलो तुमी तांकां वोट मारले. तर तो आतां सद्याक येयना. तो ताका जाप विचारपाक तुमी ताच्या घरा वचपाक तयार आहा? वयतली जेन्ना टायम येता पळय तेन्ना वयतली. हय, कित्याक लागून म्हाका दिसता ताका विचारचोच पडटलो जाप, नाजाल्यार तुमकां तो मेवचो ना. कितें हिंगासर रावत जाल्यार जावचें ना. तर तुमी तयार आहा ताच्या घरा कडेन वचून धाड दिवपाक. आनी हो जेन्ना लोधा प्रोजेक्ट हांगा येतलो पळय, येवं नाका पूण जेन्ना येतलो तेन्ना आमच्या हांगासर मेन म्हणल्यार हांगासर उदक आमकां मेळचें ना. आनी कितें म्हणल्यार आतां तो जालो सुद्दां, आतां सद्या आमकां उदीक नासता, लायट नासता. फाल्यां हे कितें करतले, आमचें उदीक काडटले तेंकां दितले. आमी हांगासर तळमळोन मेल्यार जाता. फाल्यां तेंच्यो एसी चलोवंक जाय, आमचे हांगा फॅन बंद पडल्यार जाता. फाल्यां तेंचे हांगासर तेंच्यो डिस्को लायट चलोवंक जाय, आमच्या हांगा एक बल्ब असो पेटा तो बंद पडल्यार जाता. म्हणजे ही परिस्थिती आयज गोंयकारांची असली जाल्या गोंयकारांची. तर 2027 व 27 इलेक्शन जातलें तेन्ना कसलो तुमी जाप दितले ह्या सरकाराक? जेन्ना पळय तो तुमकां आयज पावना कसलो जाप दितले तुमी? आयज ते आमकां वळखना, फाल्यां ते जेन्ना आमच्या दारांतले तेन्ना आमी सांगतले तुमकां आमी वळखना म्हणून. जेन्ना ते आमकां सपोर्ट दिवपाक येतले तेन्नाच आमी तांकां सपोर्ट दिवपाक तयार आसा. तर आतां तुमच्या हितून तुमी ठाम आहा की जे इलेक्शनाक टायमार तुमी हांगासर येतले पळय तेन्ना बूथ शिकोवपाक तुमी रेडी आसा. देव बरें करूं.